बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, मार्चाचे 19 तारीख आज पवित्र सभा भगवंतू जुजे हाची परब संभ्रमता. भगवंतू जुजे आमकां भोव मोगा सुजावन आसा. जेजूक भोव लागशिल्ल्यान जेजू सांगाता तो ताचो पस्क बापूय जावन रावलोलो आनी सडवणेच्या त्या कामांत वर्त्या रितीन भागीदार जाल्लो. आजाची परब आसता आसतना ह्या बापूय सक्रामेंतांत आमी भाग घेता. सोम्या संगी एकवटान सदांच आमी रावोंक, सोम्याच्या मिसावांत भागीदार जावंक आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी कृपा मागून घेवया. गावन हें गीत सोम्याक स्वागत करून बापूय सक्रामेंतांत आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएका देवा. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको ए 26 पान संको 32 पेज 32 A24. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. जावन संसराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलोय. मनीस जावन संसराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरण सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. देवा पवित्र आत्म्याक, कृपेदातराक, पराक्लिताक, त्या बुजवंदराक सदांच आमचे संगी रावन आमकां आसोलन व्हरच्या त्या प्रेरक आत्म्याक आमी आराधन करया, ताका आमी वाखाणया, ची महिमा गावया. पवित्र आत्म्या, पराक्लिता, कृपेदातारा
कुरपेसो पावस आमचेर शेणव नितळ तुमकां कर पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरफेदा थारा कुरपेसो पावस आमचेर शेणव नितळ आमकां कर आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो भगिनींनो कीर्तन 9 आणि 8 साम 98 ह्या कीर्तनांत आमच्या देवाक आमचेर अधिकार आसा ताका पदवी आसा तो आमचे न्याय नीत करता तो आमचो मुनसबीदार जावन आसा म्हणून कीर्तनकार आमकां सांगता वापरप्याच्या उतरां हांगासर आसा तो म्हणटा सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यांत असर्या ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जोडून दिला ताका जैते सर्वेस्परान आपली सोडवून परगट केल्या राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्यायनीत उगडापी केल्या इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताच्या मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो उगडास केला पृथ्वेच्या कोनशा कोनशांनी आमच्या देवाची सोडवून देखली मोगाच्या बाबरीनो आमचो देव आमची सोडवून करता आमकां तो सोडयता ताचो मोग ताचे विश्वासीपण सदांच तो आमचे थंय दाखयता हे वर्ते सच जावन आसा मोगाच्या बाबरीन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमचो देव आमचे संगी सदांच वावुरता आनी ह्या खातीर ताका आमी सदांच अर्घां दिवंक फावो ताची आमी स्तुती कितली गायल्यार ती उणीस जावन आसा आनी ह्या खातीर ह्या आराधना वेळार आज देवाचो तो मोग ताचे विश्वासीपण आमच्या जिवितांत ताणें आमचे देव दाखोवन दिली ती सोडवून आमी उडास करून ताका हरसून ताका वाखाणून ಗವಿಯ ಗೀತೆ ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಂತೆ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ हर एक आमची दुखां पुसून काडचो आमचो देव जावन आसा आमचो हातधन आमकां सोलोन व्हरचो आमचो देव तो जावन आसा केदेंच तो आमकां सांडिना केदेंच आमकां तो सोडिना देवाची आमी स्तुती गावन ताका वाखाणया
ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀ ಬಯಸಿದೆ. ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀ ಬಯಸಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. हर एक आमच्या कष्टा दुखांत पिडेशिले जानवरांत खंती बेजारायंत हर एका संकष्टांत आमचो स्वामी आमचे संगी आसा. आमची हर एक दुखां पुसून तो आमकां ताच्या जैताच्या वाटेन चलोवन व्हरता. स्वाम्या गर्गात येवन ताका वाखाणया. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನೀ ನನ್ನ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನನ್ನ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. मगाच्या भावनो भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक सोम्याचो लक्षेलान पाटलाव करूंक आशा आसा. भगवंतू जुजे बापान भोव लक्षेल्यान जेजू सांगाता तो रावलो, जेजूच्या मिसावान तो भागीदार जालो. मोरये संगी कुटुंबाचो तो ती जबाबदारी कितें आसली ती ताणें सांबाळली. जेजूक ताच्या वर्त्या मिसावा चडवणाच्या मिसावाक ताणें तयार केलो. एक पोटी हांगासर रेतीरेक आयलो एकलो तरणाटो. थोड्या हप्त्या आदी रेतीरेक आयलेलो तो मेळोवंक आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर म्हाका एक वर्ती आशा आसा, जेजू हांवें लागशिलान पाटलाव करी जाय आनी ह्या खातीर हांवें कितें करी जाय. आनी ते सवाल ताणें विचारतना म्हाका उडास आयलो त्या एका ग्रेस तरणाट्याचो. जेजू लागीं येवन ताणें एक सवाल केल्ले तरणाट्यान, सस्नीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय. आनी जेजून ताका सांगलें उपादेश आसा ते तूं पाळ म्हणून. आनी ते सक्कड हांव पाळून आयला म्हणालो. आनी उपरांत जेजून ताका सांगलें, तूं संपूर्ण जावंक आसताय तर आसलें सगळें वीक आनी हे म्हजो पाटलाव कर म्हणून ताणें सांगलें. पूण ताचें तोंड बावलें म्हणून थंयसर पळयत पुस्तक आमकां सांगता. ते घडीत म्हाका उडास आयलें. पूण ह्या तरणाट्याक हांवें ताच्या सवालाक जाप जावन म्हळें, तुवें कांय व्हडलें व्हडलें कांय करी जाय म्हणना, जेजूचो लागशिलान तुवें पाटलाव करी जाय तर हे ल्हानशे 3 संगती तुवें केल्यार पुरो म्हूण सांगलें. कितें फादर ते ल्हानशे 3 संगती तुवें हांवें करी जाय जेजूचो लागशिलान पाटलाव करूंक म्हणटा आसतना ताका सांगलें, तो इंग्लिशान उलयतलो म्हजे लागीं. ताका हांवें सांगलें, जस्ट दीज 3 थिंग्स, लीन ऑन जीजस, लिसन टू जीजस and learn from Jesus. ही भोव ल्हान संगती तुवें केल्यार पुरो. तुज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार लीन ऑन जीजस म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तूं जेजूचेर सदांच होंदून राव. ह्या संवसारांत सबार संगतीचेर आमी होंदून रावता. आनी जर तर संवसाराच्या संगतीचेर आमी होंदून रावता आमी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करूंक शकना.
संवसाराचे संगती आमकां जाय गरजेचे ते आसात, पूण आमी होंदावन रावचे सोम्या जेजू ते जायचे. तो म्हज्या जिविताचें सर्वस्व, तोच म्हज्या जिविताचो धनी. ताचे विने म्हाका जीव ना, म्हाका जिवीत ना. म्हणजे सत वळखून घेवन ताचे ते म्हजो विश्वास हांवें सदांच थीर करून जियोवचें भोव गरजेचें. तें हांव करिना तर जेजूचो लागशिलान पाटलाव करूंक शकना. दुसरें ताका हांवें सांगलेलें, लिजन टू जीजस. ताचें उतर तूं दिसपरतें वाचता आसतना, त्या उतराचेर तूं नियाळ करता आसतना मात्र न्ही तुज्या अंतस्करणांत ती जेजू तुका असो भारपुटी जागयता. जिविताच्या परिस्थिती मुखांतरी तो तुजे लागीं उलयता. विविध मनशां मुखांत तो तुजे लागीं ताचो संदेश दिता. आनी हे आयकूंक तूं केदळा तयार आसाय. तोळ सोम्याच्या वाटेन तूं समकताय. सबार तराचे आवाज ह्या संवसारांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां दसुनूंत आसतात. आनी त्या वेळार जेजूचो तो नाजूक थाळो आमकां आयकूंक कश्टचो जाता. हेर व्हड थाळ्यांक आमी खाण दिता, पूण सोम्याचो तो थाळो पारखून जर ताच्या थाळ्याक आमी फाळो दिता तर मोगाच्या भाव भयणीनो ताचो लागशिलान आमी पाटलाव करूंक शकता. आनी तिसरें जावन आसा ताका हांवें सांगलेलें, लर्न फ्रॉम जीजस. जेजू थाव न्हू सबार संगती आमकां शिकोवंक आसात. तो आमकां शिकयता. तो सानेस आमकां सांगलेलें आसा, म्हजे सरशे ह्या कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशय दितलो म्हूण थंयसर तर रावूं ना. ताणें सांगलें, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. ताचे तो मोगाच्या भाव भयणीनो सबार संगती आमी शिकता. म्हळ्यार सबार पुटी आमकां आमच्या जिवितांत आमचे वजे व्हावूंक भोव कश्टाचें जाता. ते इतलें जड म्हूण आमकां भोगता की सादीस ना ते वोवंक म्हणल्यार बरें, आमचे सकत ताका फावना म्हूण आमकां भोगता. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो कसलेंय ते वजें आमच्या जिविताचें जावं तें आमी जेजू संगी वयता आसतना ताचे तावन आमी शिकोवन कशें तें वोवचें म्हूण ताचे संगी आमी वयता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो तवळ तें जर जायना. कित्याक म्हजें वजें हळू म्हणटा जेजू, वोवंक सुलाभ. देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता. मोन्य बूक आमी काडलो जाल्यार थंयसर 3रो आवास्वर 5व्या बळीतावन आमी वाचल्यार हें सत आमकां उगडापें करता. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवरनाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुदवंत म्हूण लेखिनाका. सर्वेस्पराक भियोन चल आनी वायटांतावन पयस सर. कितल्या पुरबायची उतरां जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्याचो आमी खरेपणी पाटलाव करीत जाय तर सगळ्या काळजान ताचेर विश्वास आमी दवरूंक जाय. आमच्याच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवरल्या जाल्यार आमी सलवता मोगाच्या भाव भयणीनो. पाटलाव सोम्याचो आमी करूंक शकना, पूण सोम्यातावन जी जनवाय आमकां मेळटा, सोम्यातावन ते प्रेरण आमकां मेळटा, त्या दिसपरत्या प्रेरणान आमी केदाळा मुखार सरता. आमच्या जिवितांत आमी सैताचे वाटेन मुखार सरता. सोम्याचो खरेपणी आमी फाटलाव करता. सबार पवित्र सभेत मोगाचे न्हू सांत सांतिनी आसा, तांचे दाखले आमी पळोवंक जाल्यार, तांचे निदर्शनां पळोवंक जाल्यार तांणी हेंच केल्लें जावन आसा. तांची बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी वाचली जाल्यार आमकां उठून दिसून येता कशें तांणी तांच्या देवीच्या हर एका संदर्भार सोम्या थंय होंदोवन आपलें जिवीत बांदून हाडलें. कशें तांच्या जिवितांत तांणी सोम्याचो थाळो आयकून त्या थाळ्याक तांणी फाळो दिलो. तितलें सुलाभ नातिल्लें, सबार कश्ट दोनी भोगोवची पडली, पूण ती फाटी सरोंक ना थंय. पूण सोम्यातावन शिकोवन ती आपल्या जिवितांत मुखार सरली. आज बघयो जुजे बापाचें फेस्त आमी आचारसीता आसतना हो सवलो आमकां सोमी दिवन आसा. जुजे बापान भोव लागशिलान सोम्याक पाटलाव केलो. सोम्याच्या त्या मिसावान तो भागीदार जालो. ते सापोने आज आमकां मेळ्ळें जावन आसतना आमी सोम्याक उलो मारया. ह्या वेळार ह्या आराधना वेळार
आम्ही ताचे खरेंच बाळ जावन आसा म्हणून वळखून घेवया. सोम्या, हांव तुजें बाळ जावन आसा. कशें एक ल्हानशें बाळ आपल्या आवय सांगता, आपल्या बापाय सांगता सदांच रावोंक आशेता. आवयच्या बापायच्या आदारा विने ताका चलोवंक जायना, ताका उठोवंक जायना. सदांच ताचे ते होंदोवन तो रावता. तसो हांव आमच्या काळजाचो असो अत्रेक ह्या वेळार आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E31. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट, दाखय म्हाका जेजू तुजी वाट. सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सोम्या, तूं म्हाका नव्या जिवितांत चलय. सर वायटाक पाट करून तुज्या कृपे नवें जिमका स्वरूप सोम्या नव्या जिवितांत म्हाका तूं चलोवन व्हर. चलय म्हाका नव्या जिवितांत, चलय म्हाका नव्या जिवितांत. सगळो दीस सगळी रात दी तू म्हाका तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सगळो दीस सगळी रात कादू तू तुजो हात. तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ, तुझे बाळ हांव जेजू तुझे बाळ. सोम्याचे बाळ जावन आमकां समी आज समर्पण दिता आसतना ह्या वेळी आमची सर्व तेसावां आमचे गोरसो काजाचे अत्रेक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणीक बसोद आज मेरगां दिव तांचे बसोद मागया. आज जल्मा दिवस आचरण करता आयरन डिसोजा मंगळूर तावनू. साटनी 4 वर्सां जल्मा दिवस आचरता हेलेन क्वाड्रेस पनियूर तावनू. जल्मा दिवस 5 वर्सांचो संभ्रमता जोसेफ मेंडोन्सा मुंबई. तशेंच जल्मा दिवस आचरण करता अन्ना रोशनी फेराओ काटीपळ्ळा तावनू. जल्मा दिवस आचरण करता हॅझल ॲलन फेर्नांडीस टेक्सास USA तावन. तशेंच 50 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता मार्क लॅन्सी मेंडोन्सा टॅम्पा USA तावन.
15 वर्षो जन्म दिवस आचरण करता जसविल क्रिस पिरेरा कुलशेखर तावन 70 आणि 8 वर्ष जन्म दिवस आचरण करता मेरी क्रास्ता अत्तूर तावन तशेंच काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात अलिशा आणि अमरीश चंबूर तावन ह्या आमच्या भाव भयणीक आज आमी उल्हास पटयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता हांगासर सभा अर्जनांनी आमकां अर्घां दिवंक सांगला तांकां लाभलेला सर बरेपणा पासत देवान वतिल्ल्या कृपे देण्या पासत आज हांगासर अर्घां दितात सांजच्या मना प्रदेश जावन जोसेफ डिसोजा तिरुपूर तावन एरन डिसोजा मंगळूरू देविका कुलती अर्घां पटयतात अनिता उडुपी तावन बेळमान तावन सुनीता फेरावो तशेंच एडमंड फेरावो तांकां लाभल्या बरेपणा पासत अर्घां दितात अर्घां पटयतात मॅक्सी डेनिस आनी कुटुंब स्वाती निट्टे तावन जसिंता रॉड्रिगस कटील तशेंच मुंबय तावन मॅगी पिंटो अर्घां दिता पुताक बऱ्यान संरक्षण दिल्ल्या पासत राखून सांबाळिल्ल्या पासत हांगासर सभाजनांनी आमकां तांच्या विविध गरजा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा ताचे सगळे आमची ते सवा गरजो कितें आसा ते सगळे मुखार आमी दवरया प्रत्येक जण आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा प्रिती डिसोजा आंजेलोर तावन बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता फिलोमिना सेरावो कुटुंबाच्या सवा पासत मागोवंक सांगला सेबी डायना आनी स्टेन डायलन तशेंच एडवर्ड मीना आर्नोल्ड फेर्नांडीस जूड डिमेल्लो आनी कुटुंब दुबायंत कामा पासत मागणी जाता ग्रेशियन रायन होसाबेट्टू तशेंच आस्पत्रेंत कश्टांत पिडेंत आशिल्ल्या सर आमच्या भाव भयणी मुडास करया परीक्षा बरोवच्या सर आमच्या भुरगे पासत मागया विविध कडेन रेतीरे जावन आसात ह्या दिसांनी थंयसर रेतीरे दिवच्या रेतीरे भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आमी प्रत्येक जावन आमच्या मागण्यांत उडास दवरया आमच्या कुटुंबान अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्या उडास करून तांच्या पासत आज आमी प्रत्येक जाण मागता आमी देवादीन आलिस आनी फ्रेडरीक क्रास्ता मुलून तावन कुटुंबांत अंतरचो उडास काडून मागणी जाता सिक्वेरा कुटुंबांत अंतरलेली परंपाळी तावन मागता आमी देवादीन लुसी लसरादो पुत्तूरू देवादीन मार्क वाल्डर बाप मार्क वाल्डर तशेंच देवादीन अमिता कोरासो लुईस पोंडा तावन गोवा तावन मागता आमी पुलगत्रेंतल्या सर आत्म्या पासत मागणी जाता गॉडविन मोंतेरो सुरतकल तावन तशेंच मागता आमी देवादीन थॉमस आनी मेबल रेबेल्लो पुत्तूरू देवादीन जेरोम पिंटो बैतुर्ली हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशीर्वाद स्वीकार करया संतोषाच्या उमाळ्याने भरून काळजा आमची तुझे थंय उबारून तुका हसून तुका वर्णन गायता एकाच ताळ्या वंदन तुका सोमिया
वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसो. होस तो धन्यान आपल्या कुटुंबाचेर नेमलेलो विश्वासी आणि शानो साकर. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज आमी बागेवंत जुजे हाची परब संभ्रमताव. मरे उपरांत सांज जुजे कातोलीक पवित्र सभेन सर संतां पैकी श्रेष्ठ आनी भोव मोगाळ सांत जावन आसा. भगवंत पापा पियूस नव्यान 1870 इसवेंत पयली व्हॅटिकन महासभा के जावच्या वेळार सगळ्या पवित्र सभेचो पात्रोन जावन सांत जुजेक मानून घेतलो. देवान सांत जुजेक आपल्या स्वताचो आनी घराण्याचो धनी जावन नेमाक केला म्हणून कातोलीक पवित्र सभा आमकां शिकयता. 1950 इसवेंत पापा पियूस 12व्यान सांत जुजेक कामाल्यांचोय पात्रोन म्हणून वळखून घेतलो आनी तेचे फेस्त मेयाच्या 1 तारखेर आमी संभ्रमताव. बऱ्या मरण्याची कृपा जोडूंक सांत जुजेची ससाई मागतात. तशेंच कश्टांत आसल्यांनी सांत जुजे सरशी वचोवंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. ह्या वेळार मोगाच्या बाबडीनो, सांत जुजे बापाक आमी विशेश रितीन मान करता आसतना ताची ससाय आमी मागया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी हर एकल्यांनी सोम्याच्या मिसावांत विश्वासपणी भागीदार जावच्याक देवान आमकां दिल्लें तें मिसांव आमी विश्वासपणी सांत जुजे बरी पंथा पावोवच्याक ह्या पवित्र बलिदानांत प्रत्येक जावन आमी कृपा जोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मनवच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बोक्साने आतां मागया. पातकां वळखून संगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदांच सांगपार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर, ख्रिस्ता काकृत कर, ख्रिस्ता काकृत कर, सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर. महिमा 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 देवा उसगी आणि शांती ताच्या इष्टाचो सारे. सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही
तुका दिन वासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता ये क्लोज टू पवित्र ये क्लोज टू ईश्वर ये क्लोज टू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्पद्वेदा देवा आमच्या सर्वंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतनाय करूंक तुवें बागेवोन झुजेक विंचलोय तेच परी जेजूच्या गुडेर्थ कुडीसो सांबाळ करूंक तुवें दाखा नेमलोय. ताच्या आधारान सर्वंदराचे जिवीत आमचे सवें वाडत वसो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावो. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचे उतर नातानाक आयलें. वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवय विशय घेतलो तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जाताल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी थीर सांबाळटलो. तो तुज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन थीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजे घराणे आनी तुजे रास म्हजे मुखार सदांच थीर उरतली आनी तुजे सिंहासन सासनाक तगतलें. देवाचे उतर देवाचे उडुपकार. श्लोक. ताचे राजवट सासनाक बाळतलें ताचे राजवट सासनाक बाळतलें. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदांकाल गितां गायन आनी वाखणतलो. तुजे विश्वासीपण संततीचे संततीक परगडतलो. कित्याक दृढ मोग सासनाक बाळता तसो तुवें थीर केलाय. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. ताचे राजवट सासनाक बाळतलें. हांवें विसरून काडलेल्या सवय हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सपूत दिला. तुजी संतत सासनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळता तसलें सिंहासन तुका दितलो. ताचे राजवट सासनाक बाळतलें. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हजे बचावाचे खडाप. म्हजो दृढ मोग सदांकाल हांव तुका दाखयतलो. म्हजो सल्लो ताचे सवें शाश्वत बळतलो. ताचे राजवट सासनाक बाळतलें. पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयण्यानो, संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हणून देवान आब्रामाक आनी ताचे संततेक भास दिली.
पूण देवान ताका ही बसवणी केल्ली अब्राम नियमशास्त्राकाल जालो देखून न्ही बगार भावार्थ्या उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून देखूनच भावार्थाचेर वंदन आसलेली ही बसवणी देवाचे एक धर्मार्थ देणे जायसी केल्ली अशें अब्रामाचे संततेक म्हणजे नियमशास्त्राकाल जियेतेल्यांक मात्र न्ही बगार अब्रामा बरी भावार्थ आसलेल्या हेरांकी आदायाक पड अशें ही बसवणी केल्या कित्याक अब्रामच आमा समेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकच बरयलेलें आसा हांवें तुका जायत्या जाणांगाचो बाप नेमला वय मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांत हाडतेल्या देवाक ताणें सत्मानलो देखून ही बसवणी नीज जावंक जाय आपल्या बरवशाक कसलोच आदार नातलेल्या वेळारी देवाची बसवणी ताणें सत्मानली देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक फावटी दिल्ल्या उतरासरी जायत्या जाणांगाचो तो बाप जावंक पावलो ह्या पासत ताचो भावार्थच ताचे नितीवंतपण कशें लेखून आयलें देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया जाकोब जुजेचो बापाय जुजेची पतीन मरी आनी मरयेतावन जल्मालो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खोशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो जुजेन न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ले प्रमाणे केलें देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तदेय मोगाच्या भावन भयणीनो सबारपटी आमी सांगलेले आयकलां ॲक्शन स्पीक लावडर दॅन वर्ड्स म्हणून आमी कितेंय करता ते आमच्या उतरांच्या की वर्त्या मापान संदेश दिता म्हणून पुजुजे बापा विशयांत आमी चिंता आसतना आमी सांगेता सायलन्स स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स कित्याक म्हळ्यार सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आमकां जुजेन उलयल्लें एकच एक उतर वाचूंक मेळना आयकूंक मेळना जेजू
जेजूच्या त्या मिसावांत तो इतल्या लक्षिल्यान बघिता जालो जाल्यारय ताणें उलयल्लें एकच एक उतर आमकां वाचूंक मेळना. ताच्या विशयान संगते सांगलेले आसात. तो नितीवन मनीस ताणें देवान कितें ताका सांगलेलें त्या प्रमाणे केलें तशें ताच्या विशयान सांगलां. पूण ताणेंच उलयल्लें उतर एकच एक आमकां पळोवंक मेळना. पोनू सा जुजेचें तें मौन पोनू ताचें सायलन्स आमकां बवरती देख जावन आसा, बवरती आदर्श जावन आसा. आनी ह्या खातीर भगिवंतू थॉमस अक्विनास म्हणटा आमच्या हर एका प्रत्येक गरजेंत आमकां एक एक सांत ससाय दितात. पोनू सा जुजे आमच्या हर एका संगतींत, हर एका गरजेंत आनी हर एका कामांत आमकां आपली ससाय दिता. तितलें एक वर्तेपण सा जुजे बापाचें जावन आसा म्हणून बघेवन सांत अक्विनास आमकां सांगता. आमी बघेवन जुजे बापाचे देख आमच्या जिवितांत घेवंक जाय. सोम्या जेजूच्या त्या मिसावांत ताणें बगिदा जाता आसतना एक विशेष संगत केली जावन आसा. ताचे निर्धार कितें ताणें घेतले ते भावार्थान ताणें घेतले. आज तुमी आयकले वांजेलांत बडव्यान ताका येवन सांगले, स्वप्नांत ताका येवन सांगले. आनी त्या वेळार ताणें सवाल करूं ना हे सपोन हे नीजगी या एक कितें म्हाका एक सुकोवन कालेंग एक दिश्टीक पडल्या बरें जालें गी तशें ताणें सवाल करूंक ना, या ताणें दुबावूय करूंक ना. पूण कितें ताका देवान सांगलेलें आसा तें ताणें वळखून घेतलें आनी ताका ताणें खालतीमान घालो. ती वर्ती देख आज आमी बघेवन जुजे बापा तावन घेवया आनी आमची मेटां सोम्या संगी आमी सदांच काडूंक ताच्या मिसावांत आमी विश्वासपणी रावूंक आज प्रत्येक जावन जुजे बापाची ससाय आमी मागया. आमच्या वार्ताची उसारणी करया, उबी रावया. सतमंता देवाक, सरभद्रा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सांबावलो, अंकुर मयेंत जल्मलो, पंस प्रतकांत ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गात चडलो, सरपदा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जप्ती करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पतकांचे बक्षाने, फुडेंचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमीन. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांतळा, म्हणून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांतळा, मानून गयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या गुंड्या वायना सोबे आमच्या सवते सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा बगेवन अंकुर मोरयेक जल्माल्लो त्या तुज्या पुताची भगेवन जुजेन विश्वासीपणान सेवा केली. मानान तसो उडास काडून हे निर्मळ बलिदान तुका आमी आज जोपून दिता आनी ते आमच्या भक्तीच्या आनी विश्वासी सेवेची कुणा जावं नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजा उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया, पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व तें
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भगवंत जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वखणता, तुजी कीर्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अवकार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंसलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबा तुजी थोर महिमा वखाणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मोरां सोसूंक वेच्या दीत आनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजेची सोपती, भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर संत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी येसवीड मार्तिरां सांगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा कुलो मारिया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनुवारांतली आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां तुज्या मिसावातावन पयस व्हरता त्या सवसक्तेंतले संदर्भांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेक तेलाक आमकां तुजे उदार काकोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनदुतांक तुवें म्हळय आनी हांगासर जमलेला आमकां तुका सांगता तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेर आनी तुज्या मोगान ते सदांच रावोन तुज्या मिसावान भागीदार जावंक आमकां शत्रेकाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मोगाचो गुर्तू जावं सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे बसो संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो इस्ते देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व भागी. सम्या पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. ही म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी मन लालेवन मागता ये तूं सम्या परता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कनवळ्या बापा भगेवन जुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलाय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून घट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भगेवन जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासीपणी पाळूंक तुज्या कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आम तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सैबा सांसुसे तूं आमचो आधार जातर तूं आमचो निमणो सुस्कार. वायटा विघ्नांत तूं आमची निवार आता आणि मरणाच्या वेळा